Ache navi amen. Aitso visoi. Eyat ani matso viso geyat. Jesu buzong amigit geuya. A tu amcha bapa sorga velya. Amcha bapa sorga velya. तुझी भुर्गी एकटाई जाल्या एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां तुका वंदन मान करूं तुझ्या काळजाक संतोष दिवचा एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां एकाच मोनान एकाच काळजान तुझे मुखार आमी येतां प्रीतिवोन बाबा बोइनीनो तोड़ो वेल जेजू संगता सारू एक फामिल कोशी आमी सोगनी ह्या वेळार हे पोवित सुवातेर एकटाय जाल्यां ताचे दर्शन घेवंक आमच्यो गरजो ताचे मुखार घालूंक बोगसणें मागूंक ताका दिनवासूंक आनी ताचें उतर आयकूंक आमी जेजुशी आयल्यांव जेजूक आमचे मोदे केरीत पोणी स्वागत करुया तर सोगली आपली मान बागोन जेजूक नमस्कार करूया
जीवित जाऊँ आसा देवाचे आमका एक वोट देने आनी ह्या जिवितांतल्यान आमी देवाक दिनवासूंक गरज आमच्या जिवितान जेजूक वेळ दिवंक चड गरजेचे आमी आमच्या वावरान गोल जाता आनी आमी देवाक वेळ दिवंक विसरता तर आयज जेजू आमकां सगळ्यांक म्हणटा येयात आनी मातसो विसव घेयात जेजू आमचे लागीं उलोवंक सोदता तर ताचो संदेश आमी आयकुया थोडोसो वेळ उगी रावया मोगाल जेजू हो आयचो दीस पळोवंक तुवें आमकां संदी दिली आमच्या जिवितांत आमकां हिशोब नासतना तुवें कितलेच बरेपण फावो केलाय पूण ताच्या बरेपणा पासत आमी ताका कितले फावट दिनवासून आर्गां दिल्यान गोडये केदींच दिवंक ना जाय ह्या वेळार ताका दिनवासूंक आमकां बरी संदी मेळ्ळ्या
तोर आमचा मोगल जेजू कालजान तावन दिन वासुया आमचे दिन वास आमचा सोम्या जेजू क्रिस्ता दिवया गीत गाउन वाकाणी तुका कालजान तावन तूंच मोजो सोमी तूंच मोजो देव वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो रोसनार तूंच मोजो दोनी वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो आदार तूंच मोजें बोल वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो आसरो तूंच मोजें सूट वाकाणी तुका कालजांतां तूजेजूस वड मोजो सालेल्या गाला शिरो विश्वास तुजेर मोजो देवता तूजेजू किलो मोजो मोगनाने तुजा असलो दावन तुजेजूशी येता तूंच मोजो सोमी तूंच मोजो देव वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो रोसनार तूंच मोजो दोनी वाकाणी तुका कालजांतां तूजेजू सांगत मोजो वायट वेळार आदार तुजो गोपान तुज्या संतोष घेतलो तूजेजू राय मोजो कुर्बेचो सोंदी जजो तारोक मोजा जिविताचो तूंच मोजो आदार तूंच मोजें बोल वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो आसरो तूंच मोजें सूख वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो सोमी तूंच मोजो देव वाकाणी तुका कालजांतां तूंच मोजो रोसनार तूंच मोजो दोनी वाकाणी तुका कालजांतां वाकाणी तुका कालजांतां वाकाणी तुका कालजांतां सोगली आमी उबी रावून हे देवाचे उतर आयकुया मार्कून बरयलेले जेजू क्रिस्ताची बोरी खबर धर्मदूत
जेजूशी एकटा उले आनी अपने जे केले आनी आयकोले तितले ताणी ताका कोलीत केले तेन्ना ताणे तंका सांगले एके एकसुरे स्वातेर तुम्ही एकवडे येयात आनी मात्सो विसो घेयात कित्याक एती वेती इतली जाणा आसली की जेवूंक लेगून तांकां फुर्सत नासली आनी होड्यार चोडून ते एकसुरे स्वातेर कुशीन गेले देवाचे उतर हे ह्या देवाच्या उतराक थोडो वेळ नियाल करूया आयच्या शिवर्तमानान जेजू आपल्या शिसांक बापाच्या राजाचे पोरगोडणार कशे गांवां नोगरांनी देवाचे उतर पोरगोटूंक आनी पिडेवोतांक बोरी करूंक धाडटा आनी आपले काम सोंपयतच ते 12 आपोस्त जेजू लागीं एकटवतात आनी ते ताका कुशलकायेन तांचो अणभव जेजूक सांगता जायतो लोक येता आनी वेतालो देखून तांकां जेवूंक लेगून वेळ नासलो तेन्ना जेजू तांकां म्हणटा येयात आनी मात्सो विसो घेयात जेजू आपल्या बापाच्या सांगाता वेळ सारूंक सोदता आनी आपल्या शिसांकूय शिकयता आयज आमी जेजूक वेळ दितांव काय वो आमी आमच्या वावरान गुल जाल्यांव दोन दिसा मागणे करून आमी देवा सवे सोयरीगो वाडयतात कोरेन्स स्वर्ग आनी संवसाराच्या वोरत्या देवा लागीं मागणे करप म्हळ्यार आमकां एक व्हड सुयोग आनी त्या पासत आमी देवाक उपकारी आसूंक जाय तर जेजू जिविताचो माज करूंक आमच्या मनांत आनी काळजांत रिगून आमचें जिवीत जेजूच्या हातांत घालूया
या वेळार आमची तोडी मागणी बापा मुखार काल्दिकायेन दवरुया। दोर रेखा मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जावन दी। दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो। आमचो पाप साहेब भिस्म साहेब पाद्री आनी मोतव्याशांनी आपलो गोवळीक वावर नेटान फुडें व्हरूं तांकां बोरी भलायकी आनी उपोट कुरपेन बोर आनी तुज्या पुता जेजूच्या काळजा सारके यादनी कोर म्हूण देवा लागी मागुया। दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो। आमच्या तोणाट्या खातीर मागुया। आमच्या तोणाट्यांनी सदांच जेजूचो ताळो आयकूंक आनी आपकुशीन ताचो पाटलाव करूंक देवाचो आनी पवित्र आत्म्याचो आदार आनी उजवाड मागुया। दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो। सोम्या तूं पेकोवणी दिताय। कोरोना व्हायरस ह्या रोगाक लागून जायतो लोक पिडेन पडलोलो आसा। तांकां तूं बोरी कोर। तशेंच तांचो इलाज आनी सांबाळ करता तांकां तूं राख आनी सांबाळ। आनी ह्या रोगांतली वाटाय म्हूण देवा लागी मागुया। दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो। आमचे मोदें जायतें वायट वचता। हे सगळे वायट सोपूंक आनी आमी बरे ते उपाय घेवूं देवाचो आदार मागुया। दोनिया देवा आयक आमचो ताळो भोक्तीपणान मारता उलो।
सोगली आमी जेजून शिकयलोले मागणे बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीचा, तुजे नाव पवित्र जाव, तुजे राज आमकां यो, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जाव. आमचो दिसपटो गिराज आज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलोल्यां बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस, आनी आमकां ताणणें पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन. सोम्या जेजू, तुजे मुखार आमी मागण्यान वेल सारला. आमचो बावाद जिवो दवर, तो पोरजोळीत कोर, तुज्यो आज्ञा सांबाळूं आदार दी, आनी तुजी काकलूत आमकां फावो कोर. तुजी सवे आमी सदां चिटकून रावूं, आनी तुजो मोग सदांच आमच्या जिवितान अणभवूंक आमकां तुजी श्रुती आनी कुरपा फावो कोर. हें आमी कालतेवळी मागतां तुजे नांवें. आमेन.